सगळी आम्ही उभी राहून मिसाची सुरवात एक गायन गाऊया. झेरुसलेम या A16 पान 8 A16 पेज 8. Paular bağ, marul vardı soruya, deva dorshan givu Jerusalem'ya. Paular bağ, marul vardı soruya, deva dorshan givu Jerusalem'ya. Jerusalem şara deva vursice, Akasami doi nedukos vace, Jerusalem shara deva musice, Akasami doi nedukos vace. Paular bağ, marul vardı soruya, deva dorshan givu Jerusalem'ya. Paular bağ, marul vardı soruya, deva dorshan givu Jerusalem'ya. सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं आनी माय मोगाचो येवकार ह्या मिसान. जोरूय भायल्यान खूब पावस रोखता, आमी वेळ काडून आनी ह्या पावसांतल्यानूय भिजून हे वेदी भोंवतणी एकठांय जाल्यो. देवाक आनीक एका दिसा खातीर दिन बासूया. आनी मिसान आल्फ्रेड आनी माफलदीन आनी दायस हांचे पासत मागतना आज आपलो वाडदीस समरुमतेल्या भाव भयणां पासत मागुया. सिस्टर आयरा विएगस आपलो वाडदीस समरुमता. अनास्ताजिया मार्कीस ची भयण सेलिना सिल्वेरा आनी डायना फेर्नांडीस आनी हेर आपलो वाडदीस समरुमतेल्यांक कुडी आत्म्यांची भलायकी फावो करूंक आमी मागुया. आमची भयण सेलिनाक पिडींत आसा, तिका पिकोवणी फावो जावंक मागुया. तशेंच आज सायबीणमांची भेट ह्या कुटुंबांनी जाता, तांचेय पासत मागुया. सांतिस्मांत पॅट्रीक फेर्नांडीस, मार्टिन्स मोरोड, सेबास्टियन डिसुजा, आमाराल सेबी फेर्नांडीस, व्हडलेंबाट रसल नुनीस, कार्दोज वाडो जॉन फारिया, केरांत आयडा डिसुजा आनी नोमशींत वेरोनिका फेर्नांडीस. ही मायमारेची बेटी उदेशी हे कुटुंबान शांती आनी सोबार देवाचे आशिर्वाद पडूंक आमी मागुया. ह्या दिसांनी जायत्या गांवांनी पिकेचो काळ, पूण हे पावसाक लागून पीक करूंक जायना. जायते दी शेतां कोणसां उदकांत पडल्यात. मागुया देवाची काकूत आमकां, देवाचें बक्षणें आमकां, आनी बेगीनूच हो पावस उणें जावंक आनीक आमकां बरी पीक फावो जावंक. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. भयणी भावांनो, हे पवित्र रितींत बरे भाशेन मांडू घेवंक तयार जावं. जायते फावटी संवसारी वस्तू फाटल्यान, दुडवां फाटल्यान आनी संवसारी माना फाटल्यान आमी धांवले देखून ओडकून आमच्या पातकांचें बक्षणें मागुया. हांव पातकी देवा मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. हे बसत भाग्यांचो दान वाडले सगळ्या दुकांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सोरपदवेदार देव आमची काकलूत करूं
सगळीं आमची पातकां बगसूं आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक Amen. Somya takutku, Somya takutku, Bisa takutku, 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 bisa takutku, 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 Somya takutku, Somya takutku. प्रार्थुया आमची एक एकल्याची इंतेसवा आमच्या मना काळजांत कितें मागचें आसा तें बापाक उबारया. मोहिमेमोन देवा, सोर पदवेदार बापा, सदांच तुजी भोक्ती करूंक आनी खऱ्या मनान तुजी चाकरी करूंक आमकां फावो कर. आमच्या सुम्याचे पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता सासणेच्या ससनांक. Amen. भाग्यवंत पावलून एफेसकारांक बरयलेलें चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणीनो, तुमच्या अपराधां आनी पातकां पासत तुमी मेलोल्यान तेन्ना ह्या संवसाराचे चाली प्रमाणे आनी वाऱ्याचेर पदवी चलयता त्या अधिकाऱ्याच्या मुणगे देवाचेर कल्पतात तांचे सोवें आतां वावुरता त्या आत्म्याच्या नेमा प्रमाणे तुमी जियेताल्यात. खरेंच म्हणल्यार आदी आमी सगलीं तांचे असलीं आसल्या, कामसारी जिवीत जियेताल्या, कुडीच्या वंदवण्या फाटल्यान चलतल्या आनी आमच्याच वाड्याचीं जाल्या आनी अशें आमी हेरां भाशेन सैमान देवाच्या रागाक सांपडलोल्या. पूण देवाची काकलूद इतली व्हड आनी इतलो ताणें आमचो मोग केलो की आमच्या पातकां लागून आमी मेलोल्या तेन्ना क्रिस्ताच्या एकवटान ताणें आमकां नवो जीव दिलो. ताच्या फुंक्याच्या देण्याक तुमचे सोडवण जाली. क्रिस्ता जेजू सोवें ताच्या सांगाता ताणें आमकां पुनर्जीवन केलीं आनी ताचे बरोबर आमकां स्वर्गार बसयलीं. हे पोरी जेजू क्रिस्ता सोवें आमचे ताय आपलें बोळेपण दाखोवन फुडल्या शेंकड्याक ताणें आपली ओप्रिमीत कुरपा कळीत केली. कारण देवाचेच कुरपेन भावार्था उद्देशी तुमकां सोडवण मेळ्ळ्या. तुमचेच ओस्तोगीर न्हय पूण देवाच्या फुंक्याच्या देण्यान. ह्या कामांत आमी मिंजास करूं नये, कित्याक आमची सोडवण आमच्याच कोडण्या वरवीं उपजो ना. आमी देवाची रचना आपणे आदीं फुडेंच तयार केल्ल्या बऱ्या कोडण्याचें जिवीत आमी जेवंक क्रिस्ता जेजू सोवें ताणें आमकां रचल्यात. देवाचें उतर हें देवाचे ओडकार आमचो जबाब जातलो. सर्वेस्परान आमकां रचल्यात ताचेच आदी आमी आसा. सगळीं म्हणुया. सर्वेस्परान आमकां रचल्यात ताचेच आदी आमी आसा. सर्वेस्पराची सेवा करात, आनंदान ताची भक्ती करात, सोद गितां गावन भितर सरात, संतोषान येयात देवा मुखार. जबाब. सर्वेस्परान आमकां रचल्यात
ताचेच आदी आमी आसां. सर्वेस्पूर आमचो एकलोच रुचणार, तो आमचो बापूय, तो सांबाळणार विस्वासान या तर ताचे मुखार. आमा सोमेस्तांक तो घेवंक रावता जबाब. सर्वेस्परान आमकां रोचल्यान ताचेच आदी आमी आसां. तो गोंवली आमी ताच्यो शेळयो, मोय पासान चोरून सांबाळलोल्यो. ताचे मुखार या तो आमचो देव, आमी ताचो लोक ताची पोरजां जबाब. सर्वेस्परान आमकां रोचल्यान ताचेच आदी आमी आसां. ताचे दारवंटे काडून येयात, ताच्या मंदिरान भितर सरात. देवाक दिन वासूंक एकठांय जायात, सगलीं बरोबर गायात नोमान जबाब. सर्वेस्परान आमकां रोचल्यान ताचेच आदी आमी आसां. आमचो सर्वेस्पोर कितलो बरो, ताचो मायमोग सासणांक उरतो. ताच्या उतराचेर विस्वास आमचो, पिणकेचे पिणकेंत तो विस्वाशी जबाब. सर्वेस्परान आमकां रोचल्यात ताचेच आदी आमी आसां. उद्गार. Soy sorvesvora, soy sorvesvora, soy sorvesvora, soy sorvesvora. कशे मनान जी कोण गरीब ती कोरेंच बागी. Soy sorvesvora, soy sorvesvora, soy sorvesvora, soy sorvesvora. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सौम्या. लोकांच्या जम्यांतल्या कोण एकल्यान जेजूक म्हळें, गुरुजी, आमकां पडला ते दायजाचो वांटो कुशीन काडून म्हज्या भावाक म्हाका दी म्हूण सांग. आनी जेजून ताका अशी जाप दिली, इश्टा, तुमचे भितर न्यायनीत वो वांटप करूंक म्हाका कोणें नेमला. मागीर ताणें तांकां सांगलें, चोत्राय दोरात आनी सगळे तरेचे आपसुवार्थांतलीं मेकळीं रावात. कित्याक कोणाक पुस्कोळ गिरेस्काय आसली जाल्यार ताचें जिवीत एक गिरेस्कायेचेर दवरलेलें ना. मागीर ताणें तांकां एक ओपार सांगली. एक गिरेस्त मनीस आसलो आनी ताच्या शेतां भाटांत खूब पीक जालें. तेन्ना तो आपणाच भितर अशें चिंतूंक लागलो, म्हजो पिकाडो भरून दवरूंक म्हजे लागीं जागो ना, हांवें कितें करचें. आनी ताणें म्हळें, अहें करतलो, म्हजे कोडे मोडून तांच्याहून व्हडले कोडे हांव बांदतलो आनी म्हाका पिकलां तितलेंय आनी सगळी म्हजी गिरेस्काय तातूंत भरून दवरतलो. मागीर म्हज्या ओतम्याक अशें म्हणटलो, ओतम्या म्हज्या, 12 वर्सांक पुरोसो खूब माल तुज्या आदीन आसा, विसो घे, कापये आनी मौज मार. पूण देवान ताका म्हळें, पिश्या, आज राती तुजो ओत्मो परत मागचो आसा. म्हणटच तुवें तयार करून दवरलां तें कोणाक? आपणाक थेवे एकठांय करता, पूण देवा मुखार गिरेस्त जावंक ना, ताची गोत ही. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाखाणणी तुका क्रिस्त.
हांव कितें करतलो? म्हजो पिकाडो भरून दवरूंक म्हजे लागीं जागो ना. द रीच फूल गिरेस्त पिसो आपल्या मनांत म्हणटा, वॉट शॅल आय डू? आय हॅव नोवेअर टू स्टोर माय क्रॉप्स. He was searching for space. Rich man. कितें जालें? खूब पीक जाली ताका, पूण ताचे लागीं जागो ना जालो. ताणें आपल्या जिविताचेर नदर मारली आनी म्हळें, हांवें कितलो वावर केला न्हय. आय हॅव वर्कड हार्ड, but I am still not satisfied. I have achieved the results, but I am still not content. भाव भयणीनो, ही गोत तुमची म्हजी ह्या 21व्या शेंकड्यांतल्या मनशाची गोत ही. We are not happy, we are not satisfied, we are not content, we are looking out for space, more space. पळयात, नदर मारुया आमचेरूच. There are many of us who have plenty of wealth, but we don't have peace of mind. आमच्या लागीं देवान दिल्ली जायती गिरेस्तकाय आसा, पूण मना काळजाची शांती ना. आमी न्हिदेचीं पिल्लां घेवंक जाय, पूण विस्की पिवन आमी न्हिदूंक वचूंक जाय. There are many who have honor and fame. तांकां खूब नांव आसा, नांव आसता ते, but they are lonely. They feel loneliness and despair. कितलींच आमची जावं ते क्रिकेटर्स जावं ते फिल्म स्टार्स, they have glamour and glitz and popularity. Football players, कितले जाणां फांकी मनशां, पूण कितें? They die of depression and gloom. This is the state of all of us searching for space. देवान इतलें दिल्लें आसतनाय हो गिरेस्त मनीस म्हणटा, म्हजो पिकाडो भरून दवरूंक म्हजे लागीं जागो ना. तुमची म्हजी गोत ही, आमच्या लागीं जागो ना. एक बेडरूम आसा, ना म्हाका पावना. दोन बेडरूम ना. आतां कॉमेर्स केलां, यू गो एनीवेर, 4 BK, 4 बेडरूम पावनात. 4 बेडरूम. आनी 4 बेडरूम देखून आहा जाल्यार म्हाका बांगलो जाय, इंडिपेंडंट. वी हॅव नो प्लेस टू कीप आवर वेल्थ. म्हजो पिकाडो भरून दवरूंक म्हजे लागीं जागो ना. आनी देखून हो मनीस चिंता, हांव कितें करतलो? वी हॅव एग्जाम्पल्स, एम्पल एग्जाम्पल्स ऑफ पीपल. जस्ट वन. The one who worked for President George W. Bush, ताचो कॅम्पेन मॅनेजर, 40 वर्सांचो पिडेन पडलो. ब्रेन ट्यूमर जालो. He came into fame in America. 40 वर्सांचो. कितें ताचें नांव, ताका जाय तें फेम, वेल्थ सगलें, कित्याकूच उपकारूंक ना. 40 वर्सांचे पिरायेर मेलो. कोणाच्यानूच ताका बरो करूंक जालें ना. वयर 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 चडलो, नाच. देव हे पिशाक सांगता, गिरेस्त पिशाक, आज तुजो आत्मो मागचो आसा. कोणाक दवरता तुजी गिरेस्तकाय? Perhaps he didn't even have time to do his will.
He died without will. भाव भयणीनो आज गारावेत आसतना आमी एक एकल्यानूच आमचेर हुस्न दोर मारूया. गिरीस मनीस he had a spiritual vacuum. आमचे हिशोबेन जायते फावटी ओत्मीक गिरेस्त ना, आमी ओत्म्यान गरीब. आनी देखून जेजू सांगता आमकां आमी तयारी करूं आमचे स्वर्गीचे राजा, जंय चोर फोडिनात, साणूस लागना, कांय ना. तोच जेजू ह्या अवताराचेर येतलो. ताणें आमकां ह्या ओपारींतल्यान आमच्या जिविताक जागृताय हाडली. Let us not be like the rich fool who thought, I have no space to keep my wealth. म्हज्या लागीं जागो ना, आनी कितें तरी हांवें करूंक जाय, आनी कितें बांदूंक जाय, व्हडले कोडे बांदूंक जाय. पेटून हे वेळार आमी गायन गावुया. भावा भयणी C10 पान 32 C10 पेज 32. भावा भयणी बापाक भेटून भांगार नाका रुपे नाका, आपल्या कारचा सोबे बोकू जेजू तुझे गाडीच म्हाका. आयच्या दिसा आख्खेची रे देवा कशी करीसले गो, मोगान वेगोन जिवीत सोडून जेजू तुझे गाडीच म्हाका. जेजू म्हाका नावशीन दिता सगळेच मोचे बाबा कोका. भयणी भावांनो, आमचें बलिदान सोदपूत वेदार देव बापाक मानता तसलें जाल्यार पुरो म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांत आनी मोहिमेन आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदावा सर्वेस्वर मानून घेवन. देवा आमचे बापा, तुवें आमच्या हातांनी घाल्यान ते देण्या वरवीं तुजी कृपा आनी नितळकाय आमकां दी. आत्म्यान गिरेस्त आमकां कर आनी आमचें आख्खें जिवीत तुजे स्वतंत्र सोडयलेल्या भुरग्यांचें जिवीत जावं दी म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूची नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमची सवे आसूं. तुमची सभे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्वराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमचे देवाक दिन वासुया. खंय वशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्वपद विदार आनी शासनाचे देवा, सर्व काळी आनी सर्वताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. ओ कायदो नितीचो आनी आमचेच फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रचलो, नितीन ताका शिक्षा दिली, पूण क्रिस्ता आमचे सुमया वरवीं दोयेन ताका सोडयलो. ताचे उद्देशीन देवदूत आनी सर्गींचो सगळो दलबार तुजी थोर महिमा वाखणटात. तांचे सांगती आमचेय ताळे मेळून आमी तुजी स्तुती उचारता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्वर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भोंवल्या तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्वराचे नवीन येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय जय. बापा खरोच पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणांची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमचे सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची.
तेच परी जेवण जातोस आणि कास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आणि मुळे तुम्ही समेस घेयात आणि अंतलें पियात ती म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासनीक करोराचें रोगत पातकांचे बोगसुने मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस मनशां बसत तें बारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूढ परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जिवन. बाप्पा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सरवणेची कावज तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुळान रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पयस बेच उगडास कोरान फ्रांसीस आमचे भाग्यन बापा कार्दियाल फिलिप नेरिफेरा आमच्या आसबिस्मा सिमिया आमच्या अशलेर बिस्मान सगळे यज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रती मोगांत वाडय म्हणून जिवनपणांचो बरवां सुदरून मेल्यान ती आमच्या बाबडींची काकूत कोर तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोट चडयत मुखामळ पळोवंक फावो कोर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाचे माय सांगती तिच्या पोती भाग्योन झुजे भाग्योन धर्मतान सुरकाणी तुका मनवल्यान त्या सगळ्या भोगतां बरोबर सासनांच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कोर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजूतान पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवीदार बाप्पा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासनांक. भयणी भावनो आमचो दिसपट्टो ग्रास आमकां दी अशें आमी दिसाच्या दिसाक आमच्या बापाच्या मागण्यांतल्यान मागता. उपदेश पुस्तकांत आमकां मेळटा सायबा म्हाका चड गिरेस्तकाय दिनाका हांव तुका विसरून आनी म्हाका सारको दुबळो करिनाका हांव तुजें शीण करीन म्हजो दिसपट्टो ग्रास म्हाका दी. जायते फावटी आमी शिमे भायर पावल्या आज हे जेवणान जेजूचें वांटो घेता आसतना आमकां दिसपट्टो दिसपट्टो ग्रास दी आनी दाजूसकायेन हे संवसारांतली यात्रा करून आमकां जाणवाय दी म्हूण बरोबर म्हणुया. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां तुजी अशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगस सर्वेश्वरा सोर वायटांतली सोर तरेचे गिरेस्तकायेची आशेंतली पदवेची आनी फेम जोडपाची आशेंतली आमकां निवाड. दया करून ह्या जिवितांत तुजी संवस्कार आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान उतरयता. तर आमकां तुजी उदार काकुतीन सोरपातकांतली सुटोय आनी सर्वांकांतांतली वाटाय सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजे दोन दुतांक मुळे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या वावरताचेर दीस घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी. तूं सिकाय कोटान सांबाळ. तुजी येता राजूर चलयता सासनांच्या सासनांक जेजूची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवं. देवाची शिले संवसाराची
स्वर्गराज्यांत ग्रेस जावंक आमकां आपयता तो जेजू सगळे संवसारांतली ग्रेस कायून तोच आमकां बरी ग्रेस काय ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटली ताच्या जेवणांत वांटूक घेतिली आमी सुभागी जेजूक आमच्या काळजान शेवताना आमी गायन गावुया D30 मोचे मासू कोरेकाण पान 60 आणि 3 D30 पेज 63 प्रार्थूया सर्वेस्परा आमचे बापा हे स्वर्गीच्या जेवणान परतून परतून वांटून घेवन तुझ्या जिवान आनी मोगान आमी वाडो शिकोर ताजे वरवीं हे संवसारी जिविताक गरजेचो सगलो आदार आमी आपणाव आनी इश्पा भायर गिरेस्तकाय न्हय पूण तूंच आमची खरी गिरेस्तकाय म्हूण ओळखूंक आमकां फाव कर क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आज सांजे आमी जे एनावन्स केल्लें कॅरिझमॅटीक प्रेयर ग्रूप आमची जमात आसची ना कारण आज आमचें नवें चलता पियेदर सायडमॅनचे कपेलांत आनी तशेंच भरपूर पावस जाल्ल्यान आयज 5:15 जमात मागण्यांची जमात आसची ना सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन वचून या जेजूचे मोगान आनी शांतीन जिवंक तुमकां धाडटा देवाचे वडुपकार मिसाच्या शेवटाक गायन गावुया T24 माय मोचे बो मोगाळ पान 214 T24 पेज 214 Ai moci bobogar Orgi maka tuce bar Saumari ugrasu so Sotos mo
Socorro,